सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें चत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभ असो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान खोप वाजय नाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांत हांव शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळोच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्यां सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबें रावन मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दंप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्यां बरी तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपणे सारकेंच भोंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुजें मुखामोळ धूव. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी ह्या गोब्राच्या बुधवारा दीस प्राजीत काळ सुरू करता. आदी कारेज्म म्हणटाले, आतां आमी आमच्या कोंकणी भाशेन प्राजीत काळ म्हणटा. वो काळ आमकां इगर्जेमतेन प्रत्येक तरान दिवचो. आमी ह्या दिसांनी, प्राजीत काळाच्या दिसांनी प्रत्येक जावन प्राजीत आदारान मुखार येवंक आसा त्या पास्कांच्या परबेक आमी तयार जाय म्हूण पवित्र सभा खुशी व्हरता. देखून ह्या 40 दिसांनी बुधवारांतावन पास्कांचो आयतार म्हणसर आमी प्रत्येक तरान प्राजीत आदारता आनी प्राजीताच्या खरण्यांनी आमचे दीस सारूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आयच्या वांजेलांत जेजू 3 संगती विशयांत उलयता. प्राजीत काळार आमी करूंक आसच्यो त्यो 3 संगती. पयलें दान धर्म, दुसरें मागणें आनी तिसरें उपास. ही 3 कार्यां आदीं जावन पवित्र सभेंत ह्या प्राजीत काळाचेर भावार्थांनी खरी जय म्हणून इगर्जेमतेन खुशी व्हेल्ली. आनी भावार्थी क्रिस्तांव भावार्थी आमी ह्या 3 कार्यांक ह्या प्राजीत वेळार प्रत्येक महत्व दिवंक जाय. पूण ही 3 कार्यां करतना आमचो मनोभाव कसो आसा जे म्हणून जेजू आमकां आयच्या शुभ वार्तेंत प्रत्येक तरान सांगता. पयलें दान धर्म करतना आमी चडावत दान धर्म करचें नांव मेळच्या खातीर इगर्जेक बांदूंक दान दिल्यार आमची नांवां मार्बल फातराचेर खांतोवन त्या इगर्जेच्या वणटीर उरा जाय म्हणून सबार जाणांक आशा. तें दान धर्म करतना आमी दान धर्म दिता वय
पूण तें केल्ल्या खातीर आमकां प्रतिफळ जायचें व प्रतिफळ जावन आसा आमचीं नांवां बांदपाच्या त्या वणटीचेर पत्रांनी खंयचो न्हू उराजय आनी उपरांत आयिल्ल्या लोकान आमचीं नांवां पळोवन देवा कारकिर्दी जैवय तांचे सांगता आमचीं नांवां आमी गाजयता. देखूनच जेजून आयच्या वांजेलांत सांगचें चड अर्थबरी जावन आसा. देखून जेजू म्हणटा तूं दान धर्म दितना तुज्या मुखल्यान खोंब वाजयनाका. कपटी सिनागोगांनी रस्त्यांनी हेरांत हांव शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळचो मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तें गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. हें गरजेचें अकरेचें वाक्य. तुमी गुटान करतना तुमकां पळयल्लो सर्गीचो बाप तुमकां प्रतिफळ दितलो. नाजाल्यार तुमी कितलें बरें केल्यार कितलें दान धर्म तुमी केल्यार तुमच्याच नांवा खातीर तुमी जर तर तें करतात त्या दाळा सर्गीच्या बापा मुखार आमकां कांय देव बापातान मेळचें ना. कित्याक आमी केलां तें दान आमच्याच नांवा खातीर. देखून म्हणटा जेजू तुजें दान धर्म पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवान आमकां आमी केल्लें तें दान धर्म पळोवन आमकां एका दिसा आमच्या जिणेच्या निमाणे दिसा जर्तीच्या दिसा आमी म्हणटा त्या दीस देवाथावन आमी प्रतिफळां शेवंक आसा. देखून ह्या प्राजीत काळा वेळार आमी कसलेंय दान धर्म केल्यार जावंक पुरो एका दुबळ्या मनशाक जावंक पुरो थोडेच रुपय ह्या व्हडल्या एका कामा खातीर आमी दान दिता जावंक पुरो. पूण तें दान ल्हान जावं या व्हड जावं हेरांच्या देखी खातीर आनी आमकां नांव जोडच्या खातीर आमी करचें न्हय. पूण देवाथावन आमकां मेळोवंक आसचें तें इनाम सरकार मेळोवंक आसचें इनाम आमकां एका दिसा मेळटलें म्हणल्यार भवार्थान आमी तें करीत जाय. प्राजीत काळार दान धर्म कित्याक म्हण विचारयत आमी. कित्याक म्हळ्यार प्राजीत काळ आमी एका रितीन सॅक्रिफीस करीत जाय म्हण आमकां आपयता. सॅक्रिफीस म्हळ्यार आमचें तें आसचें काले म्हणी उणें करन आमीचेले कस सोन हेरां खातीर तें दिवंक आसा. अशेंच दान धर्म आमी दितना आमचे कडेन करोडा लेखान पयशे आसून एका भिकाऱ्याक एक 10 रुपय या 100 रुपय जावं दिल्यार व्हडलें कांय आमी करना. पूण आमी हेरांक दान करतना आमकां सॅक्रिफीस केल्लो आमकां कळायचोय. देखूनच जेजू वांजेलांत आमी आयकता एका दुबळ्या स्त्रियेन एक नाणें त्या तेंपलाच्या तेजेर घाल्लें. त्या दाळ जेजू म्हणालो हेर समेस्त तांचे थंय आशिल्ल्या दुडवांत इल्लें दितात पूण हिणें आपलें सर्वस्व देवाक दिलां. तें आमकां दिसून येचें ह्या प्राजीतच्या काळा वेळार आमी कितें करता तें आमकां भोगा जाय. तें आमकां निजायकी एक सॅक्रिफीस जायचें. सॅक्रिफीस म्हळ्यार आमी दिल्ल्या वरवीं आमकांचेले कस भोगा जाय. हें जावन आसा पयलें कार्य प्राजीत काळार आमी करचें दान धर्म. दुसरें मागणें. आमी क्रिस्तांव भावार्थी आमच्या सगळ्या जिणेच्या दिसांनी मागणें करता. इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार थंय आमी मागणें करता. ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेतना थंय आमी मागणें करता. पूण ह्या प्राजीत काळा वेळार आमी मागण्याक एक प्रत्येक महत्व दी जाय म्हणून जेजू आमकां शिकयता. ह्या दिसावन आमच्या इगर्ज माथेंत आयिल्ली रिवाज दान धर्म मागणें आनी उपास ही 3 कार्यां. हे मागणें आमी करतना आमी चुकानासतना प्रत्येक जावन तें देवासपणान करूंक जाय. आमच्या घरांनी करचें मागणें तें खाली एक आमचें कायदो तिरसिल्ल्या बरी मागणें करचें न्हय पूण नीज जावन आमी काळ जाणटावन मागणें करूंक शिकोवंक जाय. आनी तें मागणें आमी सदां ह्या प्राजीत काळार प्रत्येक तरान चुकानासतना आमी करूंक जाय. हें जावन आसा दुसरें कार्य आमी करचें
ह्या प्राजीत काळा वेळार. तिसरें कार्य जावन आसा उपास. आदी जावन इगर्जमातेंत आनी ताच्या पयलें दुदेवा मदें उपास एक देव मुखार करची करणी जावन आसली. कित्याक म्हळ्यार आमी पाताक करून देवाक दुखयलां देखून आमी उपास करतना आमी ते इल्ले म्हणी कस बघून देवाक आमी केल्ल्या अकपणा खातीर आमी एका तरान फारीकपण दी जाय म्हणून आमकां खुशी आसा जाय. तशेंच जेजू ह्या संवसारी आसतना ताणें उपास केला. ताची परगडजिणी सुरू करच्या आदीं 40 दीस तो अरण्यांत आशिल्लो. खायनासतना आनी पियनासतना थंय रावन ताणें मागणें केलें आनी उपरांत ताचें मुख्य कार्य ताणें सुरू करूंक हो उपास ताका आदार जाता. तशेंच आमी ह्या प्राजीत काळा वेळार प्राजीत म्हळ्यार आमच्या कुडीक इल्ले म्हणी कश्ट दिवन आमी केल्ल्या पातकां खातीर देवाक फारीकपण दिवंक जाय. देखूनच उपास ह्या प्राजीत काळा वेळार गरजेचो. आदीं प्राजीत काळा वेळार 7 दिसांनी आमी उपास करचो कायदो आशिल्लो. वातिकान दुसऱ्या सभे उपरांत हो कायदो तितलो स्ट्रिक्ट ना आदी आशिल्ल्या बरी, पूण जाल्यारय आमी ह्या प्राजीत काळा वेळार इल्लो म्हणी उपास करून इल्लो म्हणी सॅक्रिफीस करून आमच्या पातकांक देवातावन बोगसणें मागूंक जाय. आमी उपास करून आमची कूड दंडयतना आमी केल्ल्या पातकां खातीर देवा लागीं बोगसणें मागता. देखून हो उपास गरजेचो. परत्यान जेजू आमकां सांगता उपास गरजेचो वय, पूण तो हेरांच्या देखे खातीर हेरांक दाखोवच्या खातीर आमी करचें न्हय. देखून जेजू म्हणटा तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुजें मुखामोळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हणून गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, ही 3 भक्ती कार्य प्राजिताचीं कार्य आमी ह्या प्राजीत काळा वेळार करूंक आसात आनी तें कशें करी जाय म्हणून जेजूनच आमकां सांगलां. दान धर्म करतना हेरांच्या देखी खातीर नांव जोडच्या खातीर न्हय. तशेंच मागणें करतना हेरांनी पळय म्हणून न्हय. तशेंच उपास करतना हेरांच्या देखी खातीर न्हय. ही 3 कार्य हे प्राजिताचीं कार्य आमी करतना ते देवाक मानवचे खातीर देवा बापाक मानवचे खातीर आमी करूंक जाय. आनी आमी केल्लें तें देव बापान ताणें पळोवचें मुख्य, हेरांनी पळोवचें न्हय. आनी गुप्ती आमी केल्लीं कार्य देव बाप पळोवन तोच आमकां प्रतिफळ दितलो. मोगाचेनो, ही 3 कार्य आमी प्राजीत करच्या प्राजिताच्या कार्या विशयंत जालीं. पूण आमी देव मुखार येतना आमच्या पातकांचें बोगसणें आमी मागतना मुख्य कितें म्हळ्यार आमच्या काळजांत आसचो तो मोग. सान लुकान बरयल्ल्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत आमी सिमाव म्हणल्या फारिजेवान जेवणाक आपयल्ल्या विशयंत आमी आयकता. त्या जेवणा वेळार एकली पातकी स्त्री थंय येता. आमी जाणावें सान लुकान बरयल्लो वांजेल 7वो अध्याय. फारिजेवाच्या घरा येता एकली स्त्री. ती सगळ्यांच्या मुखार पातकी स्त्री जावन आसली, पूण ती जेजू त्या घरांत आसा म्हणलें आयकोन थंयसर येता आनी कितें ती करता. पयलें जेजूचे पांय आपल्याच दोळ्यांच्या त्या ती रडोवन जेजूचे पांय ती धुता आनी उपरांत आपणे हाडिल्ली चंद्रकांत सिसली फुटोवन तातूंत आसलें सुगंध तेल घेवन
जेजूच्या पांयांक ती पुसता. त्या दळा तो फारिझेव चिंता वो जेजू जर तर प्रवादी जावन आशिल्लो इकली स्त्री म्हूण ताका कळटें. ती एक पातकी सगळ्यांक गोत्त आसा ती एक व्हडली पातकी म्हूण, कित्याक ती पातकी जिणी जियेताली. तर जेजून तिका आपणाचे पांय आपणून कित्याक सोडले म्हूण तो दुबावता. त्या दाळा जेजू सिमाव लागीं एक सवाल विचारता. सांगता ताका एक वोपार दोग जण रीणकार आशिल्ले एका मनशाक तांकां तें रीण फारीक करूंक जावना. त्या दाळा तो मनीस तांकां तांणी देव्यासचें रीण माफी करूंक चिंता. एकल्यान व्हडलें रीण आशिल्लें आनी एकल्याचे थोडेच नाणी. दोगांयकी तो तें रीण फारीक करता. त्या दाळा जेजू विचारता ह्या दोगां पैकी कोणें त्या मनशाचो चड मोग केलो. त्या दाळा तो फारीझेव जाप दिता कोणाक ताणें चड रीण माफी केलें ताणें खंडीत जावन त्या मनशाचो चड मोग केला. त्या दाळा जेजू म्हणटा ताचे लागीं पळयलें तुवें ह्या स्त्रियेक हांगासर ती आयली व्हडली पातकीन शी जावंक पुरो, पूण जाल्यार ही हांगासर येवन म्हज्या पांयांकडेन येवन ती रडली आनी म्हज्या पांयांक तिणें तें सुगंध तेल पुसलें. पूण हांव तुज्या घरा आयलो तुवें कांय करूंक नाय, म्हजे पांय धुवंक उदक सयत दिवंक नाय, म्हज्या माथ्याक माखूंक तेल दिवंक नाय. पूण तिणें इतलेंसर केलें. कित्याक? तिचे थंय आसचो तो मोग दाखोवंक. तिणें इतलो मोग केलो देखूनच तिची पातकां कितलीं ती व्हड जाल्यारय ती तिका बोगसांनी. कोणाक चड पातकां बक्षितात ताणें चड मोग केला, तिणें मस्त मोग केला. देखून मोगाचें न्हू आमी आमची ह्या प्राजीत काळा वेळार आमी करचीं प्राजितां ह्या कार्य ती मुख्य न्हय. आमच्या काळजांत आसचो मोग मुख्य. खंयच्या मोगान बरोवन आमचें काळीज देवाक आमी दिता आनी त्या मोगान बरोवन ही आमी कार्य प्राजिताचीं कार्य करता. त्या दाळा मात्र आमच्या ह्या प्राजिताच्या कार्यांक मोल आसा. देखून ह्या प्राजीत काळा वेळार आमी व्हडलें करी जाय म्हूण न्हय, व्हडलीं व्हडलीं प्राजितां करी जाय, ह्या इगर्ज्यो सगळो दीस दिंबेर रावन मागा जाय, ह्या दुसरे जिंजवारकन आमी प्राजीत करी जाय, तें मुख्य न्हय. आमच्या काळजांतलो मोग कसो आसा तो मोग आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक फाटी दिवंक कितले आमी तयार आसा तें मुख्य. देखून ह्या प्राजीत काळा वेळार देवाचो मोग आमच्या काळजांत आनीकी थीर जावं दी म्हूण आमी मागया. आमच्या काळजांत आसचो तो मोग चड आनी चड वाडोवन दी आनी आमच्या प्राजिताच्या ह्या कार्या वरवीं तो मोग चडोवन दी आनी घट जावं दी म्हूण आमी ह्या वेळार मागया. देखून मोगाचें न्हू आज आमी प्राजीत काल सुरू करतना मागया आमी देवा बापा लागीं चोडोवंक आमचो मोग ताचे थंय आसचो तो आमचो मोग. तशेंच ह्या प्राजीत काळे वेळार मागण्याक चड महत्व दिवन कुडीच्यो थोड्यो म्हणी दंडोवण्यो कर. आमकां पातकां कोडटा त्यो दंडोवण्यो त्यो सक्ती दंडोवन आनी मागण्यान आमी चड आनी चड महत्व दिवन हो प्राजीत काळ भक्तीपणी आमी पाळोवंक प्रयत्न करया. देव आमच्या काळजांनी तो मोग बरोवन आमची काळजां त्या मोगान बरोवन आमचे ती आजची सर पातकां आमी पयस करून त्या पातकांचे बक्षाणें जोडलो चड आनी चड देवा लागीं ताका लागीं सरोंक आमकां गरज आसची कृपा सर्गीचो बाप आमकां जेजू मुखांतर दिवं दी म्हूण आमी मागया. आमेन. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता. आज तुवें आमकां ह्या देव तेंपलांत सांगत हाडलें हो प्राजीत काळ मागण्यान आनी तुजें उतार आयकोन सुरू करूं. सर्गीच्या बापा आमच्या काळजांनी बर तुज्या पवित्र आत्म्याक
त्या पवित्र आत्म्यान आमी बरोवन हेरांचो चड आनी चड आमी मोग करूंक, आमची पातकां कली आसल्यारी ती त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तूं जळोवन पयस कर. प्रत्येक जावन बोर आमच्या काळजांनी तुजो मोग त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन, तुज्या मोगान आमी बरोवन जेजून दाखयल्ल्या वाटेन आमी चलोवंक आमकां तूं कुमक कर. आमच्या बरें आसच्या पिडेस्तांक, कती दुखीत आशिल्ल्यांक समेस्तांक तुजे आशिर्वाद घाल. आमी तांच्या प्रमाणे तांकां पावोवन तांचे कश्ट आनी दूख हाळू करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता ह्या दिसांनी इस्कॉलांनी शिकच्या भुरग्यां खातीर तांच्या परिक्षेच्या वेळार तांकां शिकोवंक बरी मोद दी आनी तांणी शिकल्लें तें तांणी मोतीन दवरून तांच्या परिक्षेंत बऱ्या तरेन बरोवन तांच्या त्या परिक्षांनी उत्तीर्ण जावच्या खातीर तांकां तूं बळ आनी भलायकी दी. सर्गीच्या बापा, आमकां हांगासर तुवें जमयलां ह्या बागी दिसा प्राजीत काळ सुरू करच्या दिसा देखून आमी तुज्या कृपेन बरोवन चड आनी चड जेजू लागीं सरोंक आमकां तूं कृपा दी. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.